नमस्कार येवकार. आम्ही आता सध्या गजाल करतले ती म्हटल्यार कुट्टी खांडेपाट झेडपी. कारण जेन्ना आमी ह्या झेडपीचे वारे ज्या पद्दतीन चलताले त्या पद्दतीन आमी तुमच्या मुखार जायत्यो अपडेट ज्यो आसा ह्यो आमी घेवन आयिल्ले. सो आमी तेन्नाय तेच म्हटलेले की लढत जी आसा ही अपक्ष उमेदवार भिकू केरकर आनी भाजपाचो कॅन्डिडेट जो आसा हो प्रितेश गांवकर. आमी पयलींय बी म्हटलेले की हांगासर ज्या पद्दतीन काँग्रेसचो वावर जाय आशिल्लो त्या पद्दतीन काँग्रेसची आमकां खंयच दिश्टी पडना. आनी फायनली तेंच जालें, कारण काँग्रेसीन फक्त 1876 मतां काडलेलीं आसात. जर आमी पुराय जर पळयलें आसत जाल्यार भिका केरकारान जी काडल्या ती 5636 म्हणजेच 5636 मतां जी आसा ही भिकू केरकारान काडलेलीं आसात. तशेंच मिनू गावडे जो आसा हो आपाचो कॅन्डिडेट जो आसा हो हेणें काडल्या 221 मतां. सो खंय तरी जेन्ना आमी हेजेर ग्रावंड झिरो रिपोर्ट केल्लो तेन्ना आमी ऑलरेडी सांगलेलें की खंय तरी प्रितेश गांवकर जो आसा हो मुखार आसा, भाजपाचें कमळ जें आसा हें खूब मुखार आसा. आनी त्या पद्दतीन आमी जो कितें आमचो अपडेट आशिल्लो जावं ग्रावंड झिरो रिपोर्ट आशिल्लो तो आमी तुमच्या मुखार हाडलेलो. ज्या प्रमाणे ग्रावंड झिरो रिपोर्ट जेन्ना आमी घेवन आयले तेन्ना आमी तेच म्हटलेलें की जवळ जवळ 700 ते 800 इतल्या मतांनी सुमार प्रितेश गांवकर जो आसा हो येतलो. कारण सावयवेरें पंचायत जी आसा, वेरें वाघुर्मे पंचायत जी आसा, ही जी पंचायत जी आसा ही आमदार गोविंद गावडे म्हणजेच पिरोळ मतदारसंघात पडटा. सो तेजो फायदो जो आसा हो पुराय फायदो जो आसा आमदार गोविंद गावडेन जो आसा हो प्रितेश गांवकाराक म्हणजेच कमळाक दिल्लो आसा हें आमकां दिश्टी पडटा. कारण पुराय जर आमी वेरें वाघुर्मे पंचायतीची जर वोटींग जर पळयलें आसत जाल्यार त्याच भागान जो आसा हो प्रितेश मोठ्या प्रमाणान मतदान घेवन जो आसा हो आयज विन जाल्लो आसा. ज्या प्रमाणे आमी कार्यकर्त्यां कडेन उलयले, ज्या प्रमाणे वीर ढवळीकर आसूं, अपूर्व दळवी आसूं, हांचे कडेन जेन्ना आमी उलयले की कशा पद्दतीन तुमकां चॅलेंजीस आशिल्ल्यो, तेन्ना आमचे कडेन ते उलयता आसतना तेंच्यांनी एक खंत व्यक्त केली ती म्हटल्यारूच की एलायन्स पार्टनर जे आसा हे आमच्या वांगडा खंयच दिश्टी पडले ना. सो हेजो फटको जो आसा हो भाजपाक बसलो आनी भितरसून खंय तरी एक चर्चा चालू आशिल्ली फोंड्यान वाठारांत. हें आमी पयलीं बी सांगलेलें की भितरसून खंय तरी जो आसा अपक्ष उमेदवार आसा हाका खंय तरी तेंको दिवप चालू आसा. म्हणून खंय तरी म्हाका दिसता ओपनली जे आसा हे भाजपा कार्यकर्त्या वांगडा जे आसा हे MGPचे कार्यकर्ते भोंवतना आमकां दिश्टी पडले ना अशें तेंचेंय म्हणणें आसा. तेंचीय खंत आसा की आमच्या वांगडा ते आयले ना आनी आमकां ते खंयच दिश्टी पडले ना. सो हे खंय तरी आतां पक्ष हेजेर कितें निर्णय घेतलो, पक्षाची जी कमिटी जी आसा ही कितें निर्णय घेतली आनी फोंडेची जी भाजपा कमिटी जी आसा ही पक्षा मेरेन कशा पद्दतीन रिपोर्ट पावयतली हेजेर सगळ्यांचें लक्ष लागून रावल्लें आसा. पळयत रावात. दिनेश नायक.